आज डीजीपी परत डीआयजीपी सीएस हांच्याबरोबर व्हर्च्युअली जे राज्यातले सगळे पीआय जितके आसा सगळ्या पोलीस स्टेशनचे परत डीवायएसपी एसपी ह्या सगळ्यांच्या बरोबर व्हर्च्युअली मीट जाली. व्हर्च्युअली मीट जाल्या उपरांत पयलीं डीजीपीने ताका काही इन्स्ट्रक्शन्स दिली आणि ताच्या उपरांत हांव पर्सनली व्हर्च्युअली फर्स्ट टायम सगळ्या अक्रॉस द पोलीस स्टेशन पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आणि ते वाळपय पासून दाबोळी पर्यंत सगळ्या म्हणजे इवन दो पीआय डीवायएसपी आणि एसपी हांचे कडेन पर्सनली उलयलो. तांकां जी इन्स्ट्रक्शन एनफोर्समेंट जो आसा वो व्यवस्थित रित्या करपा खातीर ड्युरींग द नायट कर्फ्यू आणि ड्युरींग द डे टायम सेक्शन 144 हे व्यवस्थित रित्या कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप. स्पेशली म्हणजे टुर्नामेंट आसतले, स्पेशली त्याच बरोबर म्हणजे सोशल फंक्शन आसतली, पॉलिटिकल फंक्शन आसतली, देवळांतल्यो काले जात्रा आसतली, हाजेर मिनिमम टू मिनिमम लोकांनी इवन दो लग्न आमी म्हटल्यार मिनिमम लग्नां जी आसा ही फक्त 50 लोकांक जोडून लग्नां करपाचें सांगल्या. नाजाल्यार इवन दो जेचो हॉल आसा ताका हॉलाक फायन दिली वयतली. भायर वेळ पडले जाल्यार पुलिसूय येवन रावता. आमी लग्न बंद कर म्हणूंक ना. लग्नाक तेंच्यांनी परमिशन घेवची, 50 लोक घेवन तेंच्यांनी लग्न करचें. 100 कारण चड लोकांक चड लोकांक आसता वचूंकूच दिवचे ना. चड लोकांक आसता जाल्यार ते भायरूय बी काडटले. इवन दो तांकां सांगला की काल्या जात्रेच्या फंक्शनाक तांचे जे देवस्थानचे म्हाजत आसा तांच्यांनी मेळोन ते रिच्युअल फंक्शन करचें. तेंच्यांनी एट अ टायम 50 पेक्षा चड लोक हे देवळा कडेन आसचे न्ही. देवळा कडेन ज्यो जात्रा भरताल्यो त्यो जात्रा बंद करच्यो. त्यो तांकां कंप्लिटली सांगल्यार नमाज आसतली, प्रेयर आसतली ही तेंच्यांनी थंयसरल्या थंयसर आपल्या घरांतल्यान नमाज पडची. तेंच्यांनी देवळांत सुद्दां 25 लोकांच्या वयर लोकांक घेवचे न्ही हे तांकां स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन दिलां. ते कालच्यानूच तेंच्यांनी एनफोर्समेंट सुरू केला. पण आज एकदा तेंच्यांनी कितल्यो केसीस केल्यो, कितल्यो केसीस बूक केल्यो, कशा पद्दतीन करता. आमी खंयच्यो इकॉनॉमिकल एक्टिव्हिटी बंद कर म्हणून सांगूंक ना. एखाद्या हॉटेलात एखादी जर एक्टिव्हिटी चालू आहा जाल्यार तेंच्यांनी म्हणजे ते 50 लोक घेवन चालू आहा जाल्यार ती आसूं न्ही. 50%चेर सगळे बिझनेसीस चालू दवरपाचे हे पयलीं पासून सांगला. त्या खातीर इवन द शुटिंग चालू आसा. शुटिंग चालू आसा जाल्यार तेंची खंयच्या तरी हॉटेलांत भितर आसा तर ती वचून बंद करची न्ही. पण पब्लीक प्लेसीसचेर एक्टिव्हिटी बंद दवरच्यो ह्यो क्लियर कट सांगला. इकॉनॉमिकल एक्टिव्हिटी बंद करच्यो न्ही. तांच्या कडल्यानूय तेंचो फीडबॅक कितें आहा ते कशा पद्दतीन घेता हे सांगला. वीकली मार्केट जे आसा हे ताका व्हडल्या स्पेसींनी तेंच्यांनी लावचें जेणे करून एटलिस्ट प्रत्येक जाण एक 6 फूट या डिस्टन्साचेर बसचे आणि तेंच्यांनी मार्केट करचें. बट मास्क वापरना जाल्यार सोशल डिस्टन्सिंग हाजे मॅनेजमेंट व्यवस्थित रित्या करचें हाजे इन्स्ट्रक्शन तांकां. मास्काची फी बी फायन बी वाडटली की ना. मास्काची फी आमी जी 200 रुपया म्हटलेली ती 200 रुपया जी आसा ती तेंचे घेत आसा डेली. त्याच प्रमाणे ते खूप मोठ्या प्रमाणात लोकांक फायनी मारीत आसा. पुलिसांक चड पावर्स दितले म्हणजे अशें बी सांगलां की बिंदास तुमी एक्शन घ्या. पुलिसांच्यो पावरसूच तेंच्यांनी वापरत सुद्धा जाल्यार खूप जाल्यो. त्यो तांकां वापर इतकेच सांगलें. तांकां खूप फावटी प्रेशरायज जावं फोन बी येता ते खूप फावटी सांगलें आमकां फोन येता आनी प्रॉब्लेम. हांवें परत सांगलां की तांकां खंयसरूच पॉलिटिकल प्रेशर तेंचे येवचो ना. तांच्यांनी लॉ एनफोर्समेंट स्ट्रिक्टली करचो. काल सुद्धा मिरवणुका निघाल्या. हांवें ताका सांगलेलें मिरवणुका बंद करा म्हणून. पॉलिटिकल मिरवणुका म्हणजे आमच्यो सुद्दां आसूं त्यो आडोवपाक हांवें आडे म्हटलेले. कारण म्हणजे काल जाल्यो अडोवपाक जाय आसता तेंच्यांनी. हांवें त्याच खातीर तांकां आयज तेंय विचारलां तुमकां कोणी म्हणजे आमी आडोवनाका म्हणून सांगलें. आडोवपाक जाय आसलें तेंच्यांनी, बंद करपाक जाय. सो आतां फुडल्यो सगळ्यो आयच्यान सगळ्यो कारवाय कडक जातल्यो. आयच्यात सगळ्यो कारवाई कडक जातल्यो. आयज सांजची माझी डीसी जी आसा ही डेप्युटी कलेक्टर आणि मामलेदार हांच्या बरोबर आसा. तांची एनफोर्समेंट जी आसा ही खूप मोठ्या प्रमाणात एनफोर्समेंट ताच्या कडल्यान. हेल्थ मिनिस्टराचें तुमच्याकडे कितें उलोवप जालां? कारण काल म्हणटाले मिटींग घेतले तुमच्या. माझ्या कडेन त्याच्या हांवेंनी फक्त ट्विटूच पळयला. माझ्या कडेन पर्सनली कालचे मिटींग एकूय येवन नंबर्स ऑफ डेथ्स दिल्या इन कमिंग 10 days बीन दिल्या ते लोक पॅनिक जाल्या तितून. मागीर ते तुमी हेल्थ मिनिस्टराकूच विचारचे. ते पण मिटींगेकूय येवना काल तुमच्या न्हू. मिटींग जाता सुद्धा येता अशें ना. बट माझ्या कडेन काय पर्सनल मिटींग ना. सजेशन करतात पण ते सोशल मीडियावर करतात. तुमच्याशी प्रत्यक्ष संवाद तुम्ही ताकाच विचारपाक जाय. आणि कर्नाटकमध्ये लॉकडाऊन चालू आहे. भाज्यांवर किंवा जीवनावश्यक वस्तूंच्या याच्यावर काय परिणाम होणार? कर्नाटकात सुरू हा लॉकडाऊन, महाराष्ट्रानूय लॉकडाऊन सुरू आसा. पण आमी ट्रान्सपोर्ट व्हेकल आमच्याकडे येता ती खंयची ट्रान्सपोर्ट व्हेकल ही बंद करूंक ना. त्या थंयसरल्यो तेंच्यांनी हांव आतांच कर्नाटकात म्हणजे डेप्युटी सीएमा कडेन उलयलो तेंच्या. पण तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट व्हेकलाचेर बंधन हाडूंक ना. त्या हांगा येवपी जीवन आवश्यक वस्तू ज्यो आसा त्यो जीवन आवश्यक वस्तू सगळ्यो सुरळीतपणे येतल्यो हाची खात्री आसा. आमच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनाक हांवें सांगलां की पर्सनली मॉनिटर करचें. थंयच्यान येवपी ज्यो गोश्टी आसा त्यो सगळ्यो येवपा खातीर. थँक्यू. थँक्यू.